आयज मुद्दामून प्रेस घेवपाक कारण म्हटल्यार 17 तारखेक कावन्सील मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक shifting of KTCL bus stand आसलेलो आनी डेपो. आनी ते मिटिंगेक आमचे वॉर्ड कावन्सिलर प्रिया रावतान ऑब्जेक्शन हाडलें. ऑब्जेक्शन कित्याक हाडलें? फर्स्ट म्हटल्यार तो रोड आनी डेपो जो जागो आसा पळय, तो फिजिबल नासलेलो. आनी ना, हांव म्हणटा कितें, लास्ट टायमूय जेन्ना मिटींग जाल्लेली, देड म्हयन्या पयलीं ऑर्डिनरी मिटींग आसलेली, तेकाय आमी ऑब्जेक्शन हाडलेलें. आनी खंय तरी तेणी आतां 4ूच दीस उरल्या कावन्सिलाक आनी 6 दिसां, 4 दिसांनी खंय तरी डिजॉल्व जाता आनी एडमिनिस्ट्रेटर लागता. 4 दिसांनी तेणी हो मिटी हो पॉयंट घालून खंय तरी पॅनीक सिच्युएशन क्रिएट केला म्हणटा हांव. पॅनीक कित्याक म्हणटा? थंय तेणी फिजिबिलिटी रिपोर्ट दिवंक ना, इकॉनॉमीक रिपोर्ट दिवंक ना, ट्राफीक सेल रिपोर्ट दिवंक ना, आरटीओ रिपोर्ट दिवंक ना. जे रिपोर्ट जे जे करून हांव म्हणटा, 9,000 इंटू 50 केले, 45 करोडाचो जागो मुन्सिपाल्टी केटीसीएलाक दिवंक सोदता जाल्यार खंय तरी ही सगळे डॉक्युमेंट्स जाय. तूं तेका सप्तकाचे खाज्याचो गाडो दिना घालपाक. खंय तरी 45 करोडाचो जागो तूं लिजार करता 2 वर्सां खातीर आनी तेका लागून ते पेपर घेतात. कितें करतलो आनी कितें जातलें, हे फोकाणाची कामां न्हू. हें चेअरपर्सनान खंय तरी हें सिरियसनेस घेवन करूंक जाय आसलेलें. खंय तरी तो रॉंग गेलेलो आसा. अजुनूय टायम आसा. हांव हांगासर प्रेस घेवपाक आमी हांगा आयज बसलेले आसा की रिक्वेस्ट करता, जे तेणी डिसिजन घेतलां वितावट पेपर्स, वितावट डॉक्युमेंट्स, ते तेणी स्टॉप करचें आनी तेजे प्रोसिजर फुडें करचो न्हू. तशेंच सेकंड थिंग म्हटल्यार, सपोज हो बस स्टँड शिफ्ट जालो जाल्यार खंय तरी तो बस स्टँड पीपीपी मोडान कन्वर्ट जाता. आमी 27 जुलयाक फर्स्ट प्रोटेस्ट म्हटल्यार जाता, लोकल प्रोटेस्ट, जे जे करून 150 लोक सुमार हाडलेले आनी म्हाका दिसता प्रेस भाऊय हांगासर सगळे प्रेझेंट आसलेले. आनी 150 सुमार लोकांनी आमी सांगलेले की आमकां पीपीपी मॉडल नाका. पीपीपी मॉडल कित्याक नाका? पीपीपी मॉडल म्हटल्यार आमचें गोवा गव्हर्मेंटाचो जागो हो प्रेझेंट गव्हर्मेंट, बीजेपी सरकार आसा तो विकूंक सोदता दिल्ली पार्टीक. Total 29,243 square meter जागो आहा. तितूंतलो 11,243 KTCL bus stand, only bus stand, depot ना भितर. आनी 18,000 जो जागो उरला पळय, तो एनबीसीसी तांकां दिवपाक सोदतात. ते कितेंय करूंक सोदता थंय. थंय स्पा घालपाक शकता, थंयसर लक्झरियस अपार्टमेंट करपाक शकता, थंयसर आनी कितें कर, खुबश्यो गजाली आसा ज्यो आमकां हिडन आसा. आजून आमकां जे रायट टू इन्फॉर्मेशन आमी मागला, तितून आमकां कांयच मेळलें ना. पूण आजुनूय आमी दोन तीन कडेन रायट टू इन्फॉर्मेशन मागला, आमी घेतले. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या वास्कोच्या आमदाराक की जो तो हो पीपीपी मॉडलाचेर करूंक सोदता पळय, तें करचें न्हू. तुजें समज पर्सनल कितें आसलें जाल्यार तुवें 10 फावटी चिंततलो आसलेलो. हांव ताका रिक्वेस्ट करता, थंय चुकला आसूंक शकता, ताका वयल्यान दिल्लीच्यान बी प्रेशर बी येयला आसूंक शकता, नाजाल्यार चीफ मिनिस्टरानूय प्रेशर घातलाच आसूंक शकता की गोंयांत खुबशे प्रोजेक्ट जे हाडटात आनी गायब जातात, तसोय ताका हाडला आसूंक शकता. हांव ताका रिक्वेस्ट करता की पीपीपी मॉडल तूं आमकां नाका. जो कार्लूस आल्मेदान पयलींचो प्रोजेक्ट हाडलेलो तो आमकां जाय आनी तो बरो आसलेलो. जे स्वप्नील बाबान आमचें सांगलां की सगळीं ऑफिसां अंडर वन रूफ, आमकां जो हॉल जाय, एसी हॉल, तो आसा, भितर शॉप्सां आसा, बरेंसो कॉम्प्लेक्स जातलो, बस स्टँड आसा, डेपो आहा आनी सगळें सुरळीत जातलें, सगळें बरें जातलें. तशेंच सपोज हांव रिक्वेस्ट करता सगळे कावन्सिलरांक, जे जे वास्कोचे कावन्सिलर आसले चार पांच जाण जे ओपोज केल्लोलो, म्हटल्यार जेन्ना प्रिया ओपोज करताले, ते म्हणटा ते दुसरे डायवर्ट करूंक सोदताले टॉपीक आनी खंय तरी तेंच्यांनी सपोर्ट करूंक ना. हांव तेंकांय रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हो डेपो पयलीं हाडपाक दिवचो न्हू. कितें आसा, डेपो हो रिस्कान आसा. कावन्सिल हेज्या पयलीं कावन्सिलराची आमची मिसिसूय थंय एक्सिडेंट जावन डेथ येयलेली आसा. असलें जावपाक जायना. तुमी पर्सनली पळया, आपलें घर आसा समजून तुमी बिहेव करा, एक्ट करा. सगल्यांक मागता हांव, सगल्यांक रिक्वेस्ट करता, सगल्या कावन्सिलरांक, पूण 24ूय कावन्सिलरांक रिक्वेस्ट करता. थोडे सड्यावल्यांनी आमकां सपोर्ट केलेलोच, इवन आमकां दाबोलेच्या कावन्सिलरांनी सपोर्ट केल्लो. वास्कोकारांक स्पेशली रिक्वेस्ट करता की मातशें कितें तुमच्या तकलेन कोणी घुंवडयला, तुमचे कोणी शाल घालून तुमचेर प्रेशर हाडला जाल्यार तुमी मातशें थंड जावचें, लोकांक त्रास करचे न्हू. वास्कोकारांक जो भशेन तो पीपीपी मॉडल येयल्यार लोकांक त्रास जातलो आनी तशें करूंक दिवचें न्हू. तशेंच सपोज हांव 2 दीस दिता आयच्यान, सॅटर्डे, मंडे, ट्युजडे. ट्युजडे सुद्दां आमकां आमदारा कडल्यान ना आनी खंयचे कडल्यान न्यूज येयना जाल्यार आमी वेनसडे 22 तारखेक 4 आंक आमी पिसफूल प्रोटेस्ट आमी करपाचो चिंतला. सपोज करिना जाल्यार, ना जाल्यार आमी करचे ना तेंय सांगता. ना जाल्यार आमी 4 आंक प्रोटेस्ट करतले. त्या प्रोटेस्टाक हांव सगळे आमच्या वॉर्ड नंबर 15च्या लोकांक जे लास्ट टायम येयल्ले, तशेंच संख्या वाडोवची. आमी चड इफेक्ट जाता जेन्ना करून आमचे वॉर्ड दोनूय सायडीकच्यान आसा आनी आमकां चड इफेक्ट जाता. हांव मागता सगळ्यांनी त्या प्रोटेस्टाक येवचें. तशेंच आमचे सडा, मुरमुगांव तालुका फूल, कोर्तालीम, पिटर आसात, दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे, हो बस स्टँड आमच्या फूल तालुकाचो बस स्टँड आसा. हांव मागता सगळ्यांनी येवचें. सगळे एक्स चेअरपर्सन, चेअरपर्सन, इवन आमदार, दोनूय तिनूय आमदार, एक मिनिस्टर, हांव तिगांकूय इनवायट करता. ते दिसा येवचे तुमी आनी लोकांची आयकचें, आमचो प्रोटेस्ट कितें जाला तुमी म्हणटा. हांव आयक तांकांय इनवायट करता. तशेंच सगळे एक्टिविस्ट तांकांय मागता, एक्स चेअरपर्सन, सरपंच, बोगमालो पंच, कुट्टालीम पंच, वेलसांव, सगल्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आमच्या प्रोटेस्टाक, पिसफूल प्रोटेस्टाक येवचें. येवचें म्हटल्यार सपोज आमच्या आमदारान समज आमच्या सारकें केलें जाल्यार आमकां प्रोटेस्ट करपाची गरज ना. आमचे कावन्सिलरांक समज दिसलें की आमच्या सायडीक येवचें जाल्यार तेंच्यांनी येवचें. तेचें लोकेशन जावन आसा आमचो केटीसी बस स्टँड. थंयसर सगळ्यांनी 4 आंक 22 तारखेक सगळ्यांनी येवचें. इतलेंच सांगून हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आनी एकदां वास्कोच्या आमदाराक, तसोच मुरगांवचो, तसोच दाबोलोचो आनी कोर्तालिमाचो, सगळ्यांक हांव मागता की तो समज सीएम कन्विन्स जाल्यार तुमी सगळे मेळोन ताका कन्विन्स करा आनी वयर कितें सांगपाक जाय जाल्यार आमी सुद्दां सगळ्यांक मेळोन आमी या आनी हो पीपीपी मॉडल हाडून आमकां प्रोटेस्ट करपाक फोर्स करनाका. देव बरें करूं. आमचे वास्कोकार जायते वर्सां पयलीं आमची वास्को सिटी ब्युटिफूल सिटी म्हणटाले. आतां जाता, आतां जावपा आहा वास्को city disaster city under the PPP model. Actually ते पीपीपी मॉडल न्हू तें, it is BPP model, BJP आनी प्रायवेट पार्टनरशीप जाली ती. It is not public, कित्याक जितले प्रोजेक्ट्स ते येताय under PPP, like for example चिंबेलान, मागीर जुंता हावज, सर्कीट हावज, पर्वरीम जायते प्रोजेक्ट घेवपा आहा. आनी आतां तशेंच हो एक प्रोजेक्ट पसून येवपा आहा, खंयचो तो आतां हो बस स्टँड. बस स्टँडाच्या नांवाचेर एक जुमला चालू आहा by the BJP government. आमचो मुरमुगांव तालुका एक व्हडलो बस स्टँड आहा, तो आमचो वास्को सिटी बस स्टँड, केदवा बस स्टँड. आतां त्या बस स्टँडाचेर आख्खे जे कॉन्स्टिट्युन्सी लोक येताय ते from Mormugao taluka, from Cortalim to Dabolim to Vasco, even लोक जो सोडा वयता तो लोक वास्को सिटीचो बस स्टँड यूज करता. पूण हिंगा आतां दुकाक गजल आहा कितें की जे प्रॉपर्टी दिलोली मेनी इयर्स बॅक, जे आमचे गांवचे लोक जे हिंगा रावताय ते तेंगे शेतां आसलो, ती तीं शेतां कन्वर्ट करून ते बस स्टँड दिलोले करपाक, लोकांक एक फॅसिलिटी मेळटा म्हणून, आमकां बरें एक बस स्टँड मेळटा म्हणून. कित्याक पयलीं आमचें बरें बस स्टँड आसलें, लोक वाडलो म्हणून ते हिंग शिफ्ट केलोले मुंडवेल्यान. आतां तें आतां चालू आहा, कितली वर्स जालीं बस स्टँड जायत आहा, बस स्टँड अजून पण जायना. तिका हितू करोडांनी पयशे मोडलो आहा, around I think so around more than 20 CR पयशे ऑलरेडी घायलो आहाय तितून, हे हे बस स्टँडा हितून. तरी पूण अजून पूण एक फूल फ्लॅज बस स्टँड ना थिंगा आमकां. पूण आतां हे स्क्रॅप करून गव्हर्मेंटान पीपीपी मॉडलाचें बस स्टँड हाडला, जी कोणा फायदो हो? वास्कोकारांक फायदो ना. जी आख्खी मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जी, मुरमुगांव तालुका जी आहा ती, तांकां फायदो ना तो. ही फायदो कोणा येता? ही पब्लीक सेक्टर जायना, ही प्रायवेट सेक्टर फायदो जातलो. ऑल the private कोण आतां हो एनबीसीसी एक फ्रॉम दिल्ली एक पार्टी येवपा आहा हिंगा आनी ते एक मेगा प्रोजेक्ट बांदपा आहाय. जशें आतां स्वप्नील बाब सांगला, they are planning to build around 2,000 flats. आतां हे 2,000 फ्लॅट्स कोणाक? आमकां वास्को सिटी ऑलरेडी जाला कंजस्टेड सिटी. सद्याक जाग ना. हो जो मेन रोड येता तो आतां एंटरींग वास्को सिटी आहा ती from Chicalim to Saint Andrew's Church is a backbone of the Vasco city. ती आतां आमकां इवन पोर्टा वचपा जाय, हार्बर वचपा जाय जाल्यार होच एक रस्तो मेन आहा रस्तो आमकां. आनी हे रस्त्याचेर हे व्हडलो प्रोजेक्ट येयल जाल्यार, which is more than, imagine, 2,000 flats येयल्यार कितू लोक जातलो तो आमकां. सो आख्खें कंजेशन जातलें. This is not a public demand, this is a private demand. आमकां डिमांड कितें जाय, जे पयले जे प्लॅन केलोले बस स्टँड, तोच बस स्टँड जाय. कित्याक ऑलरेडी 20 CR मोडलोले आहाय. आतां we want accountability of the 20 CR. He accountability मेळना जाल्यार आमकां वास्कोकारांक, आमचे मुरगांव तालुका लोकांक मेळना जाल्यार we are going ahead heavy protest. We will not keep quiet for this. So हांव डिमांड करता बीजेपी गव्हर्मेंटाक, मागता सगल्यांक लोकांक मातशें हे पीपीपी प्रोजेक्टाक अपोज करपाक जाय म्हणून आमकां. My name is Swapnil Naik. I am a local resident of Mundvel. Along with me आयज म्हाज्या वांगडा आसा ex chairperson of MMC Mr. Nanddeep Raut. तेच्या वांगडा मिस्टर नितीन चोपडेकर, जेय एक्स चेअरपर्सन जावन गेल्या, मिस्टर पीटर, सोशल एक्टिविस्ट, आनी आमची करंट कावन्सिलर मिसीस प्रिया नंददीप राऊत. आयज तुमकां सगल्यांक हांगा आपोवपाचें कारण म्हणल्यार आमचो केटीसी बस स्टँडाचो इशू. तुमकां सगल्यांक खबर आसतलें, जेन्ना आमचे सर्गेस्त श्री मनोहर पर्रीकर सीएम आसले तेन्ना एक प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्लो ऑफ 99 CR. तो थंय आमचे KTC bus stand, KTC depot, plus एक मल्टीपर्पज हॉल आनी सगळी जी गव्हर्मेंट ऑफिसीस आहा ती अंडर वन रूफ येवपाचो तेंच्यांनी प्लॅन केल्लो. बट तेंच्यांनी 28 CR almost थंय मोडले आनी तो मदींच तो ठप पडलो. तो कित्याक बंद पडलो तो आमकां खबर ना. आतां लास्ट इयर आमकां जेन्ना कळोन येयलें की गव्हर्मेंट तो ओल्ड प्लॅन आहा तो स्क्रॅप करता आनी एक न्यू प्लॅन तेंच्यांनी हाडला अंडर पीपीपी मोड. पीपीपी म्हणल्यार public private partnership, wherein like government will give the land to NBCC आनी ते आपूण ती टोटल एरिया आसा 29,243 square meters, okay. तितूंतले 18,000 एनबीसीसी आपल्याक दवरतले फॉर ह्या मेगा प्रोजेक्ट आनी 11,000 आहा तितून ते केटीसी बस स्टँड बांदून दिता म्हूण तेंच्यांनी प्रॉमीस केला. हे जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी आरटीआय मागली तेंचे कडेन. आतां हे आरटीआयन तेंच्यांनी आमकां फायनान्शियल तेंचें कितें आहा तें कांयच डिस्क्लोज करूं ना. फक्त तेंच्यांनी कितें दितलें तेंच प्रॉमीस केलां. सो तेका लागून आमी लास्ट टायमूय ओपोज केल्लो की आमकां कळचें, आमकां ट्रान्सपरन्सी आसची म्हणून की थंय एक्झॅक्टली कितें येता म्हणून. Reason behind this oppose thing is like वास्कोकारांक first thing उदक ना सारकें. आयज तुमी पळयल्यार, जॉग्राफिकली तुमी पळयशीत जाल्यार वास्को न्हू मातसो हिली एरिया आहा. न्यू वाडे जावं नाजाल्यार आमचो मांगूर जावं, तेच्या मुखार आमी गेल्यार सड्यार तुमी पळयशीत जाल्यार सगळें न्हू ते एरियेन न्हू उदीक इनफ पावना लोकांक. सो हो मेजर कन्सर्न आसलो एक्चुली. आयच्या दिसाक म्हाका दिसता आमकां फक्त एक वर चुकोन सारकें उदीक येता, तें बी लो प्रेशराचेर. आनी हितून सपोज एक कसलो मेगा प्रोजेक्ट येयलो, आतां आमी आयकलां कोण म्हणटा 2,000 फ्लॅट्स येता म्हणून थंय, ते थंय येयले जाल्यार उदकाची पुरवणूक कशी जातली, हें आमकां हेजेर आन्सर जाय आसलो, फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, आतां सुवेजीचें हांव तुका म्हणशीत जाल्यार आमच्या वाड्यार आतां लास्ट विकाचीच गजाल, थंय सुवेजाचो ते फुटोन आमी ते कंप्लेन केली. 4 दीस लोक थंयसून पांय बुडोवन वयताले, तेच तेंचे कडेन सॉल्व जायनासलें. हांगा हो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार परत आहले सुवेजीचो इशू जालो जाल्यार हितून न्हू दुयेंस बीन पातळोंक शकता. तितून जाणटी भुरगीं त्रासान पडटलीं. थर्ड थिंग म्हणल्यार आतां जो आमचो केटीसी बस स्टँड जो लोकेट आहा, ओके, तेच्या 500 मिटर रेडियसान न्हू तीन आमचे पेट्रोल पंप येता. थर्ड थिंग म्हणल्यार आमचो के हे शिपयार्ड येता. सकाळचे 8आंक, दनपारचे 12आंक, सांजचे 4:30आंक हांगा मॅसीव ट्रॅफीक आहा. ते तुमी रोड पळयशीत जाल्यार तो आनी एक्सटेन्शन करपाक खंयच जागो ना, ओके. ती कॅरिंग कॅपेसिटी त्या जाग्याक ना आनी तितून तूं आनीक एक 2,000 4,000 लोक हाडून भरशीत जाल्यार फाल्यां सकाळीं न्हू थंय एक्सिडेंट जावपाचो चान्सीस आहा. ते आख्खे फूल कंजेशन जातलें, ओके. हांव आतां काल, काल न्हू, सॉरी, लास्ट वीक हांव न्यू वाडे तेवटेन एरियेन गेल्लो. जेन्ना थंय पळयलें, तेंचे लोकांक उदीक ना. लोक बाबडी ते टँकराच्या फाटल्यान बालद्यो घेवन उबी आसता. पळय, हे मेन गव्हर्मेंटान पयलीं चिंतूंक जाय, खरेंच ते जाग्याक हे इनाफ सगळें उदक बीन पावता काय पावना हें आमी हाडचें पयलीं. आनी मेन थींग एक ट्रान्सपरन्सी आसूंक जाय, आमी अशें पयलींसून म्हणटाले. आतां पयर एक मिटींग जाली हितून आमच्या मुन्सिपालिटीन, तेन्ना आमच्या करंट कावन्सिलरान खूब ओपोज केलो तेका. सो हेच्याकून ते मुखार कितें घडलें तें ती तुमकां एक्सप्लेन करतली. Nanddeep Raut, councillor, ward number 15. पयरूच शुक्रारा 17 तारखेक आमची कावन्सील, स्पेशल कावन्सील मिटींग आसली आनी त्या कावन्सील मिटिंगान एक पॉयंट आसलो की केटीसीएलाक आमची जी म्युन्सिपाल्टीचो जागो आसा एचपीसीएला कडेन तो हँड ओवर करपाचो. हांवें हेच्या पयलीं ह्या पॉयंटा खातीर अपोज केलेलो आसा. अपोज इतल्या खातीर की आमकां खबर आसपाक जाय, जेन्ना आमी जो म्युन्सिपाल्टीचो येदो व्हडलो जागो दिता तो फिजिबली अप्रूव आसा काय ना, फिजिबल आसा काय ना. कित्याक म्हाका दिसता तो जागो त्या जाग्यार इतलें आतां मार्केट आसा, फीश मार्केट आसा, जावं भाजी मार्केट, आमचे मटन शॉप्स आसा आनी सदांच इतली रहदारी आसता थंय, लोक बाजाराक येता. आनी म्हाका दिसता की तो जर जागो, डेपो जर थंय शिफ्ट केलो जाल्यार तो एक हें जातलें, एक्सिडेंटल झोन कसो जावंक शकता. कित्याक केटीसीएलाचे कितले 70 टू 80 बसीस आतां ये वच करतली आनी कशें जातलें तें हांव नकळो आतां. आनी हेच्या पयलीं तशें डेथ, एक्सिडंट जावन डेथ जाल्लेली आसा, एका कावन्सिलराची बायल थंय हें जाल्लेली आसा. तर हांव म्हणटा अशें वायट इन्सिडंट परत घडपाचें न्हू, तेका लागून हांवें तें अपोज केलेलो आसा. आनी अपोज इतल्या खातीर की आमकां डेवलपमेंट नाका अशें ना, आमकांय जाय. केटीसी बस स्टँड जाल्लेलो आमकांय जाय, पूण हांव म्हणटा तो जागो फिजिबल आसा काय ना हें पयलीं चेअरपर्सनान थंय हें करूंक जाय आसलें. कित्याक त्या जागोचो फिजिबिलिटी रिपोर्ट ना, इकॉनॉमी रिपोर्ट ना, जावं थंय प्रेजेंटेशन ना, हें कांयच नासतना हो पॉयंट मिटिंगेन येयला आनी तेका लागूनच हांवें अपोज केलेलो आसा. आनी दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार हो जेन्ना जागो चेअरपर्सन आतां दिवंक सोदता ते दुसऱ्या सायडीन आमकां कळटा की हो जर जागो केटीसीएलाक दिला जाल्यार थंय दुसऱ्या सायडीन जो आमकां न्यू प्रोजेक्ट कदंबाचो येवपाचो आसा, जो पीपीपी मोडार येवपाचो आसा आनी जो जागो हांव म्हणटा विकपाक काडलो सारको, जाल्यार तो प्रोजेक्ट आमकां नाका. जो आमचो पयलींचो प्रोजेक्ट जो सँक्शन जाल्लेलो आसा तोच एक्चुली बरो आसा आनी तेकाच लागून आमी थंय अपोज केलेलो आसा. हेच्या पयलीं वास्कोकार एक एकठांय जावन थंय आमी अपोज केलेलो आसा. पूण आनी हेच लागून हांवें चेअरपर्सनाक तेका खूब अपोज केला, पूण तेंच्यांनी आमचें तितलेशें कांय म्हणणें आयकून घेवंक ना. आनी सांगपाचें इतलें वायट म्हाका दिसता की वास्कोचे जितले कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट करूंक ना. जे आमचे सड्या वयले जावं दाबोलीचे आसा तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केला, कित्याक म्हाजो पॉयंट जेन्युअल आसलो. हांवें कितें रॉंग सांगूंक नासलेलें. कित्याक हेचे जितले रिपोर्ट इम्पॉर्टंट आसा ते हांव म्हणटा पयलीं सगळे कावन्सिलरांक सगळे स्टडी करपाक मेळोंक जाय आसले, पूण अशें कांयच जावंक ना आनी तेकाच लागून हांव ह्या पॉयंटा खातीर अपोज करतालें. सांगलें की कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलें म्हणून. I was going through the notice, 13 तारखेक दिल्ली ती आनी मिटींग 17 तारखेक जाल्ली 10:30 am. Going to the agenda of the meeting जाल्यार point number 14, to discuss and decide regarding temporarily handing over the HPCL land of the Marmugao Municipal Council to the KTC. There is note ना आनी तेजेर एक फिजिबिलिटी रिपोर्ट ना आनी कसो इशू घेतलो तेजेर कांय डिस्कशन जावंक ना. There was need to give power point presentation, कावन्सिलरांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक. She is being the councillor of ward number this area 15, where the project is coming, at least तिका कॉन्फिडन्सान घेवपा आसलें आनी पीपीटी, पावर पॉयंट प्रोजेक्ट तिका दाखोवन तेंच्या she should have shown to their stake holder, म्हणजे लोकल रेजिडेंट्सांक, बाबा तुमकां जाय काय ना. म्हणजे this such kind of hasty decision आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हे तेंच्यांनी घेतलेले आसा, तेचेर हांव निशेध करता. We will be appealing to the DMA as well as tribunal. Legal एस्पेक्टाचेर point पळयता आनी तेचेर आमी स्टडी करतले. Such kind of decision has to be as per municipality basic in council मिटिंग्सार बी आसता तेन्ना there are certain rules and frames केल्ले आहा. त्या प्रमाणे असले एक जर डिसिजनां घेता जाल्यार ही step has to be properly noted करूंक जाय, नोट घालपा जाय आनी लायक एक्सप्लेन करपा जाय पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन. आनी जेन्ना असले कावन्सील मिटींग येता, असलो प्रोजेक्ट येता, I T it should be two third majority आसपा जाय. थिंगा टू थर्ड मेजॉरिटी जायना. हेच्या पयलीं कावन्सिलान येयल्लो तो पॉयंट आनी because of lack of information, transparency ह्यो म्हाका दिसता परत भायर पडटलो. जाल्यार हेचेर आमी फुडले प्रोजेक्ट घेतला. आतां ज्या प्रमाणे सांगल्यार की एचपीसीएलान जे आमच्या कावन्सिलाक म्हाका दिसता रेवन्यू जनरेट जातले आनी there I think it was settle more than 40 crores दिले आनी उरलेले कितें तरी उरले जाल्यार थंय प्रोजेक्ट येवपाक हेंची कितें टर्म्स एंड कंडिशन जाल्यार गोवोरमेंट थंय तांकां दिवपाक सोदता केटीसीक, जाल्यार थंय हेंच्यानी कशें टर्म्स एंड कंडिशन कितें फिक्स केल्या, कशें प्रोसिजर आसतलें आनी कितें आसतलें. प्रेजेंटली थिंगा जो स्पॉट मॅडमीन सांगल्या भाशेन थिंगा ओवरब्रीज केल्ली आसा, ओवरब्रीज आहा आनी ट्रान्सपोर्टेशन is very difficult. थंय मुवमेंट जावंकूच शकना. बागायतर आसा थंय, मागीर वेजिटेबल मार्केट आसा, फ्रूट वेंडर आसा आनी तेच्या फुडें गेल्यार सिनियर वास्को कडेन पळयलें जाल्यार तुमी आसा ऑबस्ट्रक्शन आसा. आतां थिंगासर कदंबाचे बशी वताना तुमी पळयलें जाल्यार it is very dangerous. क्लियरली सांजची आनी सकाळी थिंगा एक्सिडंट जावपाचो पॉसिबिलिटीज आहा आनी ते circle is become very difficult. आनी ह्या सायडीन सपोज तेंच्यांनी एचपीसीएला कडेन सपोज कदंबाचो रूट तयार केलो जाल्यार ट्राफीक खंय मुवमेंट जातलो? Is very difficult. म्हणल्यार हेचेर तेंच्यांनी फिजिबिलिटी रिपोर्ट करूंक ना, डिटेल डीपीआर रिपोर्ट करपाची गरज आसली both the project, as well traffic impact study करूंक ना हेंच्यांनी, लॉजिस्टीक आनी फिजिबिलिटी प्लॅन ना हेंचो. आनी एक्झॅक्टली पळोवपाक गेलें जाल्यार तो लोकांक कॉन्फिडेन्शियल घेवन करूंक जायना. आतां ते talking about PPP project, 29,000 and above area, तेतूंतले 11,000 for depot दितले आनी बाकीचे area for private. It is exploitation of by commercial purpose. आनी जशें सांगलां की उदकाचो इशू हांगा पयलींच आसा, वॉटराची, इलेक्ट्रिसिटीची, सेवेजाची, हो सगळी स्टडी करनासतना, project report, DPR report करनासतना हो प्रोजेक्ट एक एक हेस्टी डिसिजन. आनी कावन्सील वचपाचो टायम जाल्लो आसा आनी 4 दीस कितें उरल्या आनी कावन्सिलान हे हेस्टी डिसिजन कित्याक लागून घेतलें अंडर प्रेशर अशें म्हाका दिसता. जाल्यार आमी निशेधूय करता आनी आमी सांगता की ह्या प्रोजेक्ट कितें येयला जो फुडले कावन्सील आसा तेंच्यान डिसिजन घेवन प्रॉपर स्टडी करून घेवंक शकता फुडले प्रोजेक्ट. पण आतां जे प्रमाणे लोकल्सांक नाका आनी मॅडमीक कावन्सिलाक सतानासला जाल्यार आमी हे निशेध करता की हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी स्क्रॅप करचो आनी तेचेर detail study, DPR report support दिवचो. We are not against the project, but लोकांक कॉन्फिडन्स घेवपाक जाय आनी ट्रान्सपरन्सी आसपा जाय अशें आमचें म्हणणें आसा.